नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. इंडी आघाडी पुरस्कृत काँग्रेस उमेदवार रमाकांत खलप हांणी आयज रामनमीच्या मुहूर्ताचेर उत्तर गोंय लोकसभा मतदारसंघा खातीर उमेदवारी अर्ज सादर केलो. इंडिया आघाडीच्या सहकार्यान काँग्रेसीचे उमेदवार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी दक्षिण गोंय लोकसभा मतदारसंघा खातीर आयज आपलो उमेदवारी अर्ज सादर केलो. तशेंच अलेक्सी फर्नांडीस हांणी अपक्ष उमेदवार म्हणून आपली उमेदवारी दाखल केली. गोंय वेधशाळेन आयज आनी फाल्यां गोंयांतल्या कांय वाठारांनी पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. गोंयभर आयज रामनमीचो उत्सव मोटे उमेदीन मनयलो. आतां पुराय खबरो. इंडिया आघाडी पुरस्कृत काँग्रेस उमेदवार रमाकांत खलप हांणी आयज रामनमीच्या मुहूर्ताचेर उत्तर गोंय लोकसभा मतदारसंघा खातीर उमेदवारी अर्ज सादर केलो. उत्तर गोंय जिल्लो अधिकाऱ्यां कडेन तांणी उमेदवारी अर्ज सादर केलो. ह्या वेळार प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष अमित पाटकार, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव, आमदार कार्लोस फरेरा आनी कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले. उमेदवारी अर्ज भरचे पयलीं रमाकांत खलप आनी कार्यकर्त्यांनी पणजेंत महालक्ष्मी देवळाक भेट दिवन देवीचे आशिर्वाद घेतले. देशांत भाजप विरोधी वातावरण आशिल्ल्यान इंडिया आघाडीचें जैत निश्चित आसा असो विश्वास प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष अमित पाटकार हांणी उक्तायला. हाचे पयलीं भाजपा उमेदवार केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी उत्तर गोंय लोकसभा मतदारसंघा खातीर उमेदवारी अर्ज सादर केला. इंडिया अलायन्साच्या सहकार्यान काँग्रेसीचे दक्षिण गोंयचे उमेदवार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी आयज मडगांवच्या माथानी साल्डाना प्रशासकी संकुलांत जिल्लो अधिकाऱ्यां कडेन आपलो उमेदवारी अर्ज सादर केलो. ह्या पयलीं इंडिया अलायन्साच्या फुडाऱ्यांनी मडगांव फातोड्डेच्या श्री दामोदराचें दर्शन घेवन आपल्या जैता खातीर प्रार्थना केली. ह्या वेळार गोवा फॉरवर्डाचे आमदार विजय सरदेसाय, उमेदवार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस, गोवा फॉरवर्डाचे वांगडी दुर्गादास कामत, आमदार युरी आलेमांव, एल्टन डिकॉस्टा, अमित पालेकार आनी आम आदमी पक्षाचे फुडारी हाजीर आशिल्ले. मडगांवच्या तांच्या कार्यालया कडल्यान तांच्यांनी मिरवणूक काडीत आपलो उमेदवारी अर्ज दाखल केलो. दक्षिण गोंय लोकसभा वेंचणुके खातीर अपक्ष उमेदवार म्हूण अलेक्सी फर्नांडीसान आयज आपलो उमेदवारी अर्ज दाखल केलो. फर्नांडीस हे शिवसेनेचे आदले दक्षिण गोंय जिल्लो फुडारी आशिल्ले. शिवसेनेचो राजिनामो दिले उपरांत आपूण ही वेंचणूक लढयता अशें तांणी सांगलें. आयज तांणी आपलो उमेदवारी अर्ज दक्षिण गोंयचे मुखेल वेंचणूक अधिकारी अश्विन चंद्रू हांचे कडेन सादर केलो. फर्नांडीस हे कराटे खेळगडे आसून ते गोंयांतल्या जायत्या सुवातींनी कराटेचें प्रशिक्षण दितात. आयज दनपारां तांणी आपलो अर्ज सादर केलो. तांचें प्रतिज्ञापत्र सांजवेळा मेरेन वेंचणूक आयोगाच्या संकेतथळार अपलोड जावंक नाशिल्ल्यान ते विशींची म्हायती मेळूंक शकली ना. गोंय वेधशाळेन आयज आनी फाल्यां गोंयांतल्या कांय वाठारांनी पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. तशेंच आयज अरबी दर्यांत वेगाचे वारे व्हांवपाचे आशिल्ल्यान नुस्तेमाऱ्यांनी खोल दर्यांत देंवचे न्हय अशी शिटकावणी लेगीत वेधशाळेन दिल्या. गोंयांत उश्णताय बरीच वाडिल्ल्यान सध्या दनपारच्या वेळार भायर सरप बरेच कुस्तार जालां. मजगतीं भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 4 दिसांत ओडिशा, अस्तंत बंगालांत खर उश्णतायेच्या ल्हाराचो अदमास उक्तायला. तशेंच झारखंड, कोकण, सौराष्ट्र, मध्य महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेशांतल्या दर्यादेग वाठारांत, तेलंगणा, तामिळनाडू आनी पुडुचेरी हांगाय उश्णतायेच्या ल्हाराचो अदमास दिला. तशेंच फाल्यां सावन आयतारा मेरेन वायव्य भारतांत गडगड, जगलां आनी वारे मारून पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगीत, बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड हांगाय पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान म्हळां. विठ्ठलापूर सांखळेच्या श्री विठ्ठल मंदिरांत अंदूचो चैत्रोत्सव फाल्यां 18 एप्रील ते 23 एप्रील 2024 ह्या दिसांनी मनयतले. ह्या निमतान सकाळ सावन रात मेरेन श्री विठ्ठल रखुमाईच्या देवळांत धार्मीक कार्यावळी जातल्यो. रातच्या 11 वरांचेर पालखी भायर काडटले. 18 एप्रील ते 23 एप्रील 2024 ह्या 6 दिसांत जावपी ह्या चैत्रोत्सवाची सांगाता 23 एप्रिलाक सकाळीं जावपी वीरभद्र आनी रथ उत्सवान जातली अशी म्हायती श्री विठ्ठल रखुमाई देवस्थान समितीन दिल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. गोंयभर आयज रामनमी निमतान वेगवेगळ्यो धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी जाल्यो.
दनपारां 12 वरांचेर राम जन्मोत्सवा निमतान रामाच्या तशेंच हेर देवळांनी किर्तन भजन पुराण आनी कथा अश्यो कार्यावळी दबाजत जाल्यो. केरी फोंड्या 500 वर्सांचो इतिहास लाबिल्ल्या श्री विजयादुर्गा देवीच्या देवळांत राम जन्मोत्सव तशेंच किर्तन पालखी आनी महाप्रसाद अशी तरेकवार कार्यावळ आयज संपन्न जाली. मजगतीं फाल्यां सावन हांगा सुवर्ण शिखर कलश प्रतिश्ठापना महोत्सव सुरू जातलो. शृंगेरी पिठाधीश जगद्गुरू शंकराचार्य विदुशेखर स्वामी महाराज हांच्या हस्तुकीं 21 एप्रिलाक सुवर्ण शिखर कलशरोहण जातलें. दिवचल म्हालांत रामनमीचो उत्सव विंगड कार्यावळींनी मनयलो. दिवचले, सांखळे आनी मये मतदारसंघात ह्या निमतान धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी जाल्यो. हरवळेच्या रुद्रेश्वर देवस्थानात दिसभर कार्यावळी जाल्यो. तेच प्रमाण राधाकृष्ण मुरलीधर संस्थान, श्री हनुमान मंदिर, मुळगांव, दिवचल, मये, कारापूर, विर्डी, आमोणे, नावेली, कुडणे आनी हेर सुवातींनी रामनवमीच्या निमतान विंगड देवळांनी धार्मीक, आध्यात्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी आयोजीत केल्ल्यो. फोंडें तालुक्यांत रामनवमीचो उत्सव व्हडा उमेदीन आनी खोशयेन मनयलो. सकाळ सावन वेगवेगळे विधी तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या देवळांनी घडोवन हाडिल्ले. बोरयेच्या नवदुर्गा देवळांत रामनमीच्या उत्सवा निमतान जात्रा सुरू जाल्या. श्रीराम लल्लाक दनपारां 12 वरांचेर पाळण्यांत घातले. बोरयेच्या साईबाबाच्या देवळांत, कुर्टीच्या रामाच्या देवळांत, बांदोडेच्या महालक्ष्मीच्या देवळांत तशेंच माड्डोळच्या म्हाळसा नारायणी देवळांत आनी हेर वेगवेगळ्या देवळांनी रामनमीच्या निमतान धार्मीक कार्यावळी, पाळणे उत्सव आयोजीत केल्ले. माड्डोळच्या म्हाळसा नारायणी देवळांत रामनमीच्या निमतान कर्नाटकाच्या कारवारच्या शेट्टी समाज आनी वेपारी वर्ग हांच्या वतीन धार्मीक कार्यावळी, यज्ञ, हवन, पुर्णाहुती हे विधी जाले. दनपारां 12 वरांचेर माड्डोळच्या म्हाळसा नारायणी देवळांतल्या चौकाचेर श्रीराम लल्लाक पाळण्यांत घालून रामनमी उत्सव मनयलो. ह्या वेळार पुरोहीत मदन भटान आनी सारथी पुरोहितांनी पाळणे गीत म्हळें. उपरांत आरती आनी महाप्रसाद जावन कार्यावळ सोंपली. मजगतीं बोरयेच्या नवदुर्गा मंदिरांत प्रसिद्ध वीरभद्र उत्सव आनी रथ यात्रेक आयज राती सुरवात जातली. मडगांवच्या गोविंद रामनाथ कारे कायदो महाविद्यालयान गोंय दिव्यांग व्यक्ती आयोगाच्या सहकार्यान 2 दिसांची राष्ट्रीय परिशद घडोवन हाडल्या. 26 आनी 27 एप्रील 2024 अशी 2 दिसांची राष्ट्रीय परिशद कारे कायदो महाविद्यालयाच्या सभाघरांत जातली. जीपाड आनी वास्को जीसी क्लबाच्या पालवान जावपी ह्या परिशदेंत राज्यांतल्या महाविद्यालयांतले आनी उच्च माध्यमीक विद्यालयांतले शिक्षक वांटेकार जातले. अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तींक सशक्त करप आनी समावेश आनी समता निश्चित करप ह्या विशयाचेर ही परिशद आयोजीत केल्या. परिशदेंत वांटेकार जावंक सोदपी शिक्षकांनी 21 एप्रील मेरेन ऑनलायन नांव नोंदणी करचे अशें आयोजकांनी कळीत केलां. सम्राट क्लब मडगांव हांचे भुरग्यां खातीरचें 26वें वर्सुकी गिमाळे शिबीर 1 ते 12 मे मजगतीं चौगुले महाविद्यालयाच्या सहकार्यान आयोजीत केलां. मडगांव BPS क्लबात लागच्या जुंता क्वॉर्टर्स कल्चरल सेंटर हॉलांत आनी चौगुले महाविद्यालयांत सकाळीं 9 ते दनपारां 12 मेरेन वर्ग घेतले. शिबिरांत KG 2 ते 7वे यत्तेत शिकपी भुरग्यांक प्रवेश घेवपाक मेळटले. KG 2 ते 3रे यत्तेच्या भुरग्यांक ज्युनियर आनी 4थी ते 7वेच्या भुरग्यांक सिनियर गटांत आस्पावून घेतले. फाटल्या 25 वर्सां सावन सम्राट क्लब हें गिमाळें शिबीर घडोवन हाडटा आनी ताका बरो प्रतिसाद मेळटा. शिबिरांत भुरग्यांक 30 परस चड कलांचें काम शिकयतले आनी ताच्यो सर्ती जातल्यो. चारकोल पेंटिंग, चित्रकला, व्यक्तिमत्व उदरगत, बॉडी लँग्वेज, नाटक, मातीकला, सभेत कशें उलोवप, योगा, गायन, फोटोग्राफी, जिमनॅस्टीक, गणित, विज्ञान हाचें प्रशिक्षण ह्या वेळार दितले. परत एक फावट मुखेल खबरो. इंडी आघाडी पुरस्कृत काँग्रेस उमेदवार रमाकांत खलप हांणी आयज रामनमीच्या मुहूर्ताचेर उत्तर गोंय लोकसभा मतदारसंघा खातीर उमेदवारी अर्ज सादर केलो. इंडिया आघाडीच्या सहकार्यान काँग्रेसीचे उमेदवार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी दक्षिण गोंय लोकसभा मतदारसंघा खातीर आयज आपलो उमेदवारी अर्ज दाखल केलो. तशेंच अलेक्सी फर्नांडीस हांणी अपक्ष उमेदवार म्हणून आपलो उमेदवारी अर्ज सादर केलो. गोंय वेधशाळेन आयज आनी फाल्यां गोंयांतल्या कांय वाठारांनी पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. गोंयभर आयज रामनमीचो उत्सव मोटे उमेदीन मनयलो.
इतल्यान प्रादेशीक खबरो हांगा सोंपता.